नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं अक्षता बोडके तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. स्टार्टअप वेवसाय सुरू करपाक गोंयांत बायलां मुखार आसात. ह्या येवजणेचो लाव घेवप्यां मदीं 1/3 भाग बायलां उद्देजकांचोच आसा अशी म्हायती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. स्टार्टअप सुरू करपा खातीर आयटी उद्देजकूच आसपाक जाय हो गैरसमज जावन आसा. हेर मळार लेगीत बायलां स्टार्टअप येवजणेचो लाव घेवन वेवसाय करपाक शकता अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. गोंय सरकार बायलांक अर्थीक रित्या सक्षम करपाक तांणी तयार केल्ल्या वस्तूक माची दिवपाक खासा सवलती दिता. गोंयच्या बायलांनी आपल्या उद्देजकांचो विस्तार करपाक ह्या येवजणेचो लाव घेवप गरजेचें आसा. स्टार्टअप वरवीं उद्देग करपाक बायलांक 10 लाख मेरेन रीण मेळटा. ताका लागून बायलांनी अशा येवजणेचो लाव घेवन स्वताच्या वेवसायाक घटमूट करचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी केलां. गोंयांत स्टार्टअपच्या अंडर 10 लाख रुपयापर्यंत स्टार्टअपाची सबसिडी आणि आम्ही आतापर्यंत सबसिडी दिता. तितून 10 जर महिला असत जाल्यार 4 महिलांनी स्टार्टअपाच्या अंडर सबसिडी घेतल्या. कमीत कमी 1/3 महिलाच आसा स्टार्टअपाच्या अंडर सबसिडी घेवपी. स्टार्टअप जर आपलो रजिस्टर्ड करतलो आसत जाल्यार ताका आयटी इंजिनियरूच जाय अशी गरज ना. स्टार्टअप एनीवन कॅन स्टार्ट. स्टार्टअप कॉन्टेस्ट आम्ही जी बरी बिझनेस करता तांच्यांनी ह्या कॉन्टेस्टात पार्टिसिपेट जावचो आणि इट इज अ प्राऊड मोमेंट फॉर अस. गोंय घटक राज्य दिसाचे निमित्त साधून 30 मे दिसा पयली अखिल भारतीय कोंकणी साहित्यीक आनी संस्कृतीक परिशद घडोवन हाडल्या. हे परिशदेंत 5 कोंकणी लिपींचे प्रतिनिधी एकाच माचयेर एकठांय येवन तांचे मदीं एकवट स्थापन करपाचो यत्न जातलो. ह्या परिशदे विशीं म्हायती ग्लोबल रोमी लिपी अभियानाचे अध्यक्ष केनेडी आफोन्सो आनी परिशदेचे सचीव मायकल ग्रासियास हांणी काल मडगांव हांगा जाल्ले पत्रकार परिशदेंत दिली. ही परिशद त्या दिसा सकाळीं 9 ते सांजेवेळा 6 वरां मेरेन वेर्णा हांगाच्या फादर आग्नेल आश्रमा लागसार आशिल्ल्या राजिंगर हॉलांत जातली. हे परिशदेक कर्नाटक, मंगळूर, सिंधुदुर्ग, मुंबय आनी गोंयच्या आनी तशेंच आंतरराष्ट्रीय संघटनेच्या 2 प्रतिनिधी ह्या अधिवेशनांत वांटो घेतले. ह्या अधिवेशनांत चर्चा सत्रां, सांस्कृतीक सर्ती, कोंकणी प्रार्थना आनी कोंकणी मळार म्हत्वाचें योगदान दिवपी लोकांक कोंकणी रत्न, कोंकणी भूषण आनी कोंकणी विभूषण पुरस्कार भेटयतले अशी म्हायती ह्या वेळार दिली. आखाती झूज आनी अर्थवेवस्थेच्या स्थितीचो विचार करून प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी विदेशी चलन वाटावपा खातीर विदेश भोंवडेचेर निर्बंध घालपाचो उलो मारला. हे फाटभुंयेर गोंय सरकारान मंत्री, आमदार, सरकारी अधिकारी, जिल्लो पंचायत वांगडी, सरपंच, पंच हांचे सयत सरकारी कर्मचाऱ्यांच्या विदेश भोंवडेचेर बंदी घाल्या. सरकारी खर्चान कोणाकूच विदेश भोंवडी करपाक मेळची ना असो अर्थीक खात्यान हो आदेश जारी केला. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या आव्हाना उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी आपलो ताफोय उणो केला. गोंयांतल्या क गटान येवपी नगरपालिका कर्मचाऱ्यांचो पगार आनी पेन्शना खातीर वर्साक 75 लाखांचें अनुदान मेळटलें. पगारा खातीर 50 लाख जाल्यार पेन्शना खातीर 25 लाखांचें अनुदान दिवपी येवजणेक सरकारान मान्यताय दिल्या. ही येवजण 5 वर्सां लागू आसतली. अ आनी ब गटांतल्या नगरपालिकांचे तुळेन क गटान येवपी नगरपालिकांची येणावळ उणी आसता. हाका लागून क गट पालिकांच्या कर्मचाऱ्यांक वेळार पगार मेळना. ही रक्कम फक्त पगार आनी पेन्शना खातीर वापरची पडटली. केंद्र सरकारान चालीक लायिल्लो वन डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट येवजणे वरवीं गोंयांतूय सध्या काम नेटान सुरू आसा. मात गोंयांत कमी जिल्ले आशिल्ल्या कारणान एक जिल्लो एक प्रॉडक्टा परस वन तालुका वन प्रॉडक्ट करपाची मोख सरकारान दवरल्या अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हणलां. गोंयांक स्वयंपूर्ण करतना गोंयच्या बायलांक सक्षम करपाक, तांणी तयार केल्ल्या वस्तूंक बाजारपेठ दिवपाक तशेंच तांच्या उत्पादनांक प्रशिक्षण दिवपाक सरकार अशा उद्देजकांक बायलांक दिता अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी म्हळां. ते गोंय ग्रामीण उदरगत संस्था आनी निती आयोगाच्या जोड पालवान आयोजीत केल्ल्या कार्यावळींत उलयताले. डिस्ट्रिक्ट वन प्रॉडक्ट आम्ही वन डिस्ट्रिक्टच्या ऐवजी वन तालुका वन प्रॉडक्ट म्हणजे पेडण्यापासून काणकोण वता असताना हरमलच्यो चिली पेडण्यात बऱ्यो मेळूं शकता. बिचोलेन जर आयले असत जाल्यार आमकां मेणकुऱ्याचो हरसाणो खूब बरो जावपाक शकता. आमकां हरसाणो आज 450 रुपया किलो जाला. म्हणजे कारण आम्ही जर ताका अजून पॅकिंग आणि ब्रँडिंग केले जाल्यार तो 550 रुपयांनी सुद्धा लोक घेवपाक तयार आसा. आम्ही कुणबी साडी आणि कुणबी शॉल नॉट ओन्ली इन द गोवा बट ऑल इंडिया लेवलाचेर ताका मार्केट करपाक शकले. गव्हर्नमेंटाक फक्त सपोर्ट. आकाशवाणी आल्तीन पणजी कॅज्युअल असायनीज न्यूज रिडर्स कम ट्रान्सलेटर ह्या वर्गावरीत तात्पुरत्या कराराचेर पात्र उमेदवारा कडल्यान अर्ज मागयता. अर्ज करपाक निमणी तारीख 17 मे आसा. हवामान खात्यान 15 आनी 16 मेक गोंय राज्यांतल्या कांय सुवातींनी गडगड पडपा वांगडा उश्ण आनी दमट हवामानाचो अदमास उक्तायला.
IPL क्रिकेट सर्तींत आयज लखनवांत लखनौ सुपर जायंट्स आनी चेन्नय सुपर किंग्स ह्या पंगडां मदीं सांजेवेळा 7:30 वरांचेर मॅच सुरू जातली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. मुखावेलें प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयज सांजे 7:20 आयकूंक मेळटलें. नमस्कार.